Mark chapter 9 verse 23. दिसून ताका म्हळें, साध्य जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व संगती साध्य. John chapter 10 verse 10. चोर येता फकत सोरूंक, विशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण. बरोवन वोमतोच्या मापान ते मेळो म्हूण. Hebrew chapter 4 verse 12. देवाचे उतार जिव्या आनी क्रियात्मकतेन करे. वाजल्या 2 दारीच्या तलवारी प्रासड कातरूंक सकतात आसले. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिन्नां तें पारखिता. Deuteronomy chapter 28 verse 13. सर्वेस्पोर तुका मस्तक करतलो, न्हय शिमटी. तूं सदांच वयर सरतलोय आनी केदींच साकला दिवचो नाय. पूण एक शर्त, हांव आज तुका दितां ते सरेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमानतेल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक, पगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बोडेया आनी तुमकां उक्ते जातले. John chapter 10 verse 10. चोर येता फकत सोरूंक, विशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण. बरोवन वोमतोच्या मापान ते मेळो म्हूण. Matthew chapter 11 verse 29. मुझे येजू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुझे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कात्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटले. Deuteronomy chapter 28 verse 14. हांव आज तुका दितां त्या उपादेशांतावन तुवें उजव्याक वा दाव्याक गुंथे न्हय. तुवें हेर देवा फाटल्यान वेचेय न्हय आनी तांची सेवा करची न्हय. Psalm chapter 71 verse 20. जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिली, तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय. पृथ्वेच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडटलोय. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशा कोळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य.